तुजी माशेल महिला अर्बन तेच. आनी विजनरी ह्या Visionary. दोनूय सोसायटीचेर आमी इन्क्वायरी आमची चलता आनी इन्क्वायरी सारके रायट मार्गाचेर आसा. म्हजे हिसपान मुखारले एक 5-6 म्हयन्या भितर तातूंतल्यान सुटका जी आसा पळय न्ही ती जातली. आतां सुटका म्हटल्यार कितें, दोन पद्दतीन सुटका जाता. एक म्हणजे एखादी सोसायटी रिवायव करपाची, ही सुटका रिवायव करप आनी ती परत चालू करप. ना जाल्यार दुसरें म्हटल्यार कितें, ताका कांयच उपाय ना जर जायत जाल्यार ताका उपाय म्हटल्यार तो बंद करून उडोवपाचें. जशें आतां मडगांव अर्बन आनी म्हापसा अर्बन हे दोन बँक बंद जाल्ले आसात, कळ्ळें की ना. तर ते नदरेन विचार चलिल्लो आसा. आतां खंयचो चडांत चड बरो उपाय जो आसा पळय तो आमी घेवपाक पळयतले. कार्यमंत्री केंद्र सरकार जे आसात श्री अमीत शहाजी हांणी ही मिटींग आयोजीत केल्ली. सहकार सहित समृद्धी हें तत्व घेवन ताणें आमकां सगळ्यांक हे पद्दतीन काम कर अशें म्हटिल्लें आसा. आनी त्यामुळे आमच्यो जुन्यो ज्यो सोसायटी ज्यो आसात त्या सोसायटीक एक मल्टीपर्पज स्टेटस दिवपाचो, नेचर दिवपाचो, कामा बाबतींत बीन, एक्टिविटी बाबतींत बीन, आनी त्या बरोबरच नवीनच काही सोसायटी तयार करपाच्यो. तांच्या हाजे नुसार एक सुद्दां गांव असो उरपाक जायना, म्हणजे विलेज पंचायत अशी उरपाक जायना की ज्या जाग्यार तुजी विके सोसायटी किंवा पॅक्स सोसायटी ना.